तांचे अशें आसता लायक खूब जाणांची हांवें अशें ऐकलां की इवन ओवर रिलेटिव्स म्हणटा नांव घेना लग्ना पयलीं वेगळे आशिल्ले लग्ना मागीर वेगळोच रूप चेड्याच्या हितूरूय आसता तशेंच आसता. काय चेंजीस जाता तुवें हे कशें पळोवप? चेंजीस म्हणजे पळय कशें आसता लायक बिफोर मॅरेज तुजे एक एक्सपेक्टेशन आसता ओके XYZ अशें तशें कितें. आतां मागीर तूं थंय वता लग्न जावन वता सो मागीर तूं डेली बेसिसार त्या लोकांक पळयता. एक्चुअली कशें आसपाक जाय की त्या घरांतल्या लोकांनी बी वेलकमींग आसपाक जाय. आतां तेंची घरान जी चली आसा तेका ते कशी ट्रीट करता आनी जर एक नवी सून आयली तूं ताका कशी ट्रीट करता. तूं जर ताका एक सेपरेटूच मनीस म्हणून पळयता किंवा थोड्यांक न्ही कशें आतां हे लव्ह मॅरेजिसान बी चड जाता की आपले चॉयसाची सून हाडली ना कसो राग असो उरता की हेणे आपले चल्याक गुंडायलो अशें म्हणटात हाडले हा अशें. सो एक ग्रज अशी उरता मायंडान इवन दो तूं अग्री करता लग्न करपाक बी आनी तुका मागीर लायक यू आर लेफ्ट आउट कशें लायक तूं कम्फर्टेबल उरना लायक ते इनडायरेक्टली कशें ते म्हणजे बारीक बारीक अशी गोष्टी एडअप जायत रावता की लायक यू स्टार्ट हेटिंग देम इव्हेंच्युअली आनी मागीर कशें लग्ना पयलीं अशें आशिल्लें आनी मागीर अशें जालें.